आतांच्या कुटुंबांत एकामेका उलोवंक वेळ ना न्ही गे दादलो एका वेळार जेवता आनी पतीन एका वेळार जेवता भुरगीं तांचे इतल्या जेवतात तांचे इतल्या न्हातात तांचे इतल्या बरी म्हणटात ती तांचे इतल्या ही आमचे इतल्याक तांचे इतल्या उठतात सकाळीची मागणी ना सांजेची मागणी सांगाता ना सांगाता उलोवचें ना सांगाता जेवचें ना सांगाता आसचें ना थोडे फावटी कितें जाता कुटुंबाच्या सान्या एकामेका दिवंक वेळच ना आतां कितें आसा स्मार्ट फोनां आसात हर एकली डायनिंगार जेवंक बसतना बापूय ताच्या फोनार कळ्ळें बायल ताच्या आवय ताच्या फोनार पूत ताच्या फोनार धूव ताच्या फोनार सगळ्या घरांत कितलें शांत समाधान कोत्ताय सगळ्यांनी चिंतीचे एग्जामाक पुरा शिकते आसात म्हूण सगळ्यांनी चिंतीचे एग्जामाक पुरा शिकते आसात म्हूण पूण काले करते आसात मोबायलार गिश्टून आसतात समजलें आनी मुखार मुखार बसून आसात बायलेन गोवाक धाडचें गुड मॉर्निंग डियर हाव आर यू कळ्ळें आनी बायलेन मेसेज पळोवची गुड मॉर्निंग डियर आय एम फायन हाव आर यू 3 तासात पूण जाल्यार तोंडांत विशय करनात कळ्ळें गे आनी कोणें धाडिल्ली मेसेज ताका धाडची कळ्ळें गे पूत आसा थंय तो मम्मीक विश यू हॅपी मदर्स डे मम्मी म्हूण धाडटा मेसेज 3 तासां विश करना फुटलून धरना कितें फायदो आज आमची मंगळूरची पवित्र सभा बाबसाहेबान क्रिसमसाच्या राती उक्तावण केल्लें जुबलेवाचें वर्स अधिकृत रितीन उक्तावण करता 2025 वर्स जुबलेवाचें वर्स आनी हें वर्स बाबासाहेबान क्रिसमसाच्या राती सान पेद्रूच्या बाजिलिकाचें मुखलें दार उक्तें करून उद्घाटन केलें आनी आमच्या देशीयेंत आज आमी सुरवेर कुर्सासो पुरसांव कडनो हांगासर हें जुबलेवाचें वर्स उक्तावण केलें ह्या जुबलेवाच्या वर्सा संदेश असो आसा बरवर्साची यात्रिका आमी बरवर्साचें कुटाम बांदया बरवसो आमकां केदींकच निराशी करिना मरी आनी सुसे ह्या पवित्र कुटुंबाची बरवर्साची हातेरां आनी जेजूस जावन आसा आमचो बरवसो मुगाच्या भाव भयणीनो कुटाम म्हणटा आसतना आमकां मतेक कितें पुराय येता कुटाम म्हणटा आसतना कितें पुराय येता आवय बापय भुरगीं वडिलां आबू व्हडली माय बाप्पू मावशी पेटो माजर दुकोर पुराय येता गी ती बरें कुटुंबां संदे गी कुटाम म्हळ्यार एक बापय एक आवय आनी तांची भुरगीं ते सांगात मेळून एक कुटुंब जाता न्ही गे तांचे मेळून एक कुटुंब जाता आनी अशें कुटुंब समाजाचें उगम कुटुंबां सांगाता मेळून कितें जाता समाज जाता समाज सांगाता मेळून कितें जाता राष्ट्र जाता पळया न्ही गे कुटुंबां सांगाता मेळून वाडो जाता वाडो सांगाता मेळून फिरगत जाता फिरगत सांगाता मेळून वारडो जाता वारडो सांगाता मेळून देश जाता देश सांगाता मेळून आख्खी पवित्र सभा जाता देखो मनीस तो समाज जिवी वय की मनीस एकलो रावंक अशें येता अशें येता बिलकुल अशें ना मनीस समाज जिवी तो एरां सांगाता बरसून जिवंक अशें येता
मनीस जर एकलो जियेलो जाल्यार तो संतोशान जिवंक साध्य आसा ना. तो रडकुरो जाता, तो कंतिश्ट जाता, तो डिप्रेस्ड जाता. कळ्ळें गी. देखून मनीस एक सुरो रावचें बरें न्ही. देखून उत्पत्ती पुस्तकांतच आदाम एक सुरो आसलें कोणा बरें दिसोना, देवाक बरें दिसोना. पळया मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही म्हणून देवाकच बगुल्लें. कित्याक मनीस तो संघ जिवी, तो समाज जिवी आनी हो समाजांत कुटुंबांत जिवंक आशेता. देखून तो ताचेंच म्हणलें कुटुंब बांदता. पती पतीन आनी भुरगीं मेळोन कुटुंब जाता. वय गी न्ही. ह्या कुटुंबांत कशें आमी जिवंक जाय न्ही गे. आदल्या कुटुंबाक आमी गेलो जाल्यार न्ही गे, आमच्या ल्हानपणाच्या कुटुंबाक आमी गेलो जाल्यार एक घर, एका घरांत कितलीं कुटुंबां आसतालीं? 2-3 कुटुंबां आसतालीं. जॉयंट फॅमिलीज म्हणटा. कळ्ळें. एका भुरग्या एका बापायक 6 जाण पूत आसा जाल्यार 6 जाण पुतांची कुटुंबां तांदूंत आसतालीं. कळ्ळें. व्हडलें नळ्यांचें घर जालें जाल्यार एक कूड एका कुटुंबाक, एक कूड आनी एक कुटुंबाक, आनी एक कूड आनी एका पुताक, आनी एक कूड आनी एका पुताक, 4 पुतांक 4 कुडां आनी तांचे बायल भुरगीं त्या कुडांत. पूण मागणें करूंक आल्तारीच्या कुडां सगळ्यां सांगाता मेळटलीं. माय आनी मांव आसतालीं न्ही गे. माय आनी मांव आसतालीं आनी तीं सपरेट कुडांत आनी तांणी सांगलें बरीं जायचें सगळीं माय आनी मांव. देखून रांदचें सगळ्यांनी एकच रांदचें कूड, जेवचें एकच. कळ्ळें गे. जेवचें एकच. आनी आंबोरी शिकोवची कोणें? मांवान आंबोरी शिकोवची न्ही गे. आनी कोणाचें चलतालें घरांत? मांवाचें चलतालें. मांव नातल्यार माय. कळ्ळें गे. पुतांचें कांय चलनातलें. जॉयंट फॅमिली न्ही गे. घरच्या कपाटाची चावी कोणाडे आसताली? मांवाच्या पेंगटाक तुमकुळोन आसताली. अशें तसरी कहतालो तो. कळ्ळें गे. सोडली ना. ती केदां काडची गोत्ताय? निमाणें नाणयतना काडची कातरीन. तेदो ती सोडना तो. आनी सुनेन आनी पुरा कुळारा वचोचें जाल्यार कोण हाडी सारचें? कोणाडे? मांवा कडेन वचोंक भियेतालीं. कोणाडे सांगचें? घोवा कडेन सांगचें. हाडे म्हाका बरो म्हाका ना हांव सांगिना, तूं तो सांग. हांव सांगिना. मागीर तिणें येयलो माय कळ्ळें. कुळारा वचोचें आसलें. कुळारा इतलें बात लुवोंक आसा? कुळारा म्हाका गोतूना. येजमानडे सर येजमानडे. ती नांव काडनातली. कोणाचें? न्हवऱ्याचें पुरा नांव काडूंक ना. कळ्ळें गे. तांणी पुरा कशें मान दिवंक आसलो न्ही गे. न्हवऱ्याक आयकलें. आयकलें. शेजारचो म्हणटालो आयकलें म्हूण. शेजारचो आयकलें. पळया न्ही गे. खंय गेलोय आतां? आतां नांवान न्ही आनी कितें दुसऱ्याच नांवान आपयतात. एकलो म्हणटा, एकली म्हणटा एका घरा गेले. वाडटे वाडटे. वाडटे. हांवें म्हणलें वाडटे म्हळ्यार घालें. वाळटी वाडटे म्हणच्यानी. बणे जाल्यार वाटली म्हणनात. पळया आतां गो बायले मोदें तसलो एक अभिमानाची संगत थोडे फावटी दिसून येना. नांवान तापोवचें. पयलें आपयनातली न्ही गे. वय गे न्ही. कित्याक म्हळ्यार तो मान अभिमान आसलो. देखून आयकलें खंय गेलोय म्हणटाले. आनी ही सुनो आनी आसात पळय सुनो जावय आनी पुरा ते माय मावाक पुरा हांगे थंय ये म्हणनातलीं. कसो आसाय म्हणटा. तुमी कशे आहात? तुमी हांगे या. तुमी हांगा बसा न्ही गे. बाब्यानो देरानो की नंड्यानो. पळय अशें मान गौरव दिवंक उलयतालीं न्ही गे. वय गे न्ही. थोडीं आसतात सांगतालीं. पळया अशें. आनी ह्या सुनेक कुळारा वचोचें जाल्यार मावा लागीं कशें येवचें? मावा लागीं बोरमंडेकर न्हेचें गे. केसपुरा काडनेचें गे. कशें येचें? माथ्याक पालो घाल ना मावानो. न्ही कुळारा वचोचें आसलें. खंय? कुळारा. कित्या?
नी घरा मुंबईतून भाव आयला बाय मत भाव आयला काल जाऊन का बात कोण लुंता तुझं बाप येलून जाय म्हणटात एकूच तू बोटी नी वचून येता जाल्यार वचून येताय हे नाका थंयत राव हे नाका थंयत राव वचूंक जाताय परमिशन मेळ्ळें ना मागीर रोडून तूं बातलुंचें भावाक चिंतून हें बातलुंताना कोयती लागची भावाक चिंतून पळया म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो पूण जाल्यारय कुटुंब सोडून वचनातली कळ्ळें घर सोडून वचनातली एक घर आनी घराणें म्हणलो अभिमान आसलो कुटुंब म्हणलें एक अभिमान आसलो आनी पयल्याच्या कुटुंबांत पळया दुबळीका आसली खावंक जेवंक नातलें करंट नातलो नळ्यांची घरां सिमीट नातली तेंगे व्हडल्यो सवलतो नातल्यो जाल्यारय शिस्त आसली शिस्त आंबोरेची गांठ जाली म्हणटाना आंबोरी म्हणून जाय तेर्स म्हणून जाय सांगाता सगळ्यांनी ಒಟ್ಟು मेळोन जेबीसाय सांगाता ಒಟ್ಟು मेळोन सगळ्यांनी न्हिदोंगेचें बसोंक ना पळया एक पूण आतांची कुटुंबां पळयलीं जाल्यार आतांच्या कुटुंबांत एकामेका उलोवंक वेळ ना न्ही दादलो एका वेळार जेवता आनी पतीन एका वेळार जेवता भुरगीं तांचे इतल्या जेवतात तांचे इतल्या न्हातात तांचे इतल्या आंबोरी म्हणटात ती तांचे इतल्या ही आमचे इतल्याक तांचे इतल्या उठतात सकाळींची मागणी ना सांजेची मागणी सांगाता ना सांगाता उलोवचें ना सांगाता जेवचें ना सांगाता आसचें ना थोडे फावटी कितें जाता कुटुंबाच्या सान्या एकामेका दिवंक वेळच ना आनी आतां मोबायल आयल्या उपरांत जालें पयलें टी व्ही म्हण आहली न्ही पयलें टी व्ही पयलें कलर ब्लॅक एंड व्हायट टी व्ही मागीर डूम टी व्ही कलर टी व्ही मागीर फ्लॅट टी व्ही मागीर LED टी व्ही मागीर LCD टी व्ही पुरो आयली आतां पुरो स्मार्ट टी व्ही आयल्यात पूण टी व्ही कोणाक नाकात आतां कितें आसा स्मार्ट फोनां आसात हर एक क्लीन डायनिंगार जेवंक बसतना बापूय ताच्या फोनार कळ्ळें बायल ताच्या आवय ताच्या फोनार पूत ताच्या फोनार धूव ताच्या फोनार सगळ्या घरांत कितलें शांत समाधान कोत्ताय सगळ्यांनी चिंतीचे एग्जामाक पुरा सिकते आसात म्हूण सगळ्यांनी चिंतीचे एग्जामाक पुरा सिकते आसात म्हूण पूण काले करते आसात मोबायलार गिश्टून आसतात समजलें आनी मुखार मुखार बसून आसात बायलेन गोवाक धाडचें गुड मॉर्निंग डियर हाव आर यू कळ्ळें आनी बायलेन मेसेज पळोवची गुड मॉर्निंग डियर आय एम फायन हाव आर यू 3 तासात पूण जाल्यार तोंडांत विशय करनात कळ्ळें गे आनी कोणें धाडली मेसेज ताका धाडची कळ्ळें गे पूत आसा थंय तो मम्मीक विश यू हॅपी मदर्स डे मम्मी म्हूण धाडटा मेसेज 3 तासां विश करना फुटलून धरना कितें फायदो देखून कुटुंबा जिवितांत कितें गरजेचें कुटुंबाच्या जिवितांत कुटुंबांत सांगाता आसचें सांगाता रावचें सांगाता आसचें सांगाता जेवचें सांगाता रडचें हें सगळें कुटुंबाचें जिवीत पूण तें करूंक आमकां फुरसत ना आयतार असो एक दीस आसो आतां सगळीं कामां वयतात दिसकाला वयतात वेळ मेळना आयतार असो एक दीस आसो थोडे फावटी तोय गरजेन जाता मागीर खंय वेळ आसा एक तें दुसरें त्या दिसांनी काजार आसात सोबणां आसात फंक्शनां आसात वेळ ना सगळीं गेलीं पुरा सण जावन येवन न्हिदलीं रावलीं एकामेका उलोवंक एकामेकाचें सूख दूख आयकूंक वेळ ना भुरग्यांक पटलून धरूंक बापायक फुरसत ना आवय फुरसत ना आवय भुरग्यांनी आवयचें बेसांव मागून तांकां फुरसत ना हेणें देवाचीं बेसांव आनात एकामेकाचो मोग ना एकामेकाचो सहकार ना अशें कुटुंबांत एका रितीचें वातावरण तें सारकें आसना देखून कुटुंबांत थोडे फावटी कितें जाता राग येता घोवान उलयल्यार कोणा राग येता बायलेक राग येता करेक्ट म्हळें तुवें बायलेन उलयल्यार थोडे फावटी कोणाक जायना घोवाक जायना भुरग्यांनी उलयल्यार थोडे फावटी आवय बापाय जायना आवय बापायन उलयल्यार थोडे फावटी भुरग्यांक जायना न्ही कितें म्हळ्यार समतोल ना थंय आनी अशें आसतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कुटुंबांत नासमाधान कुटुंबांत फुटू हें सगळें उदेंवन येता देखून पळया नजरेताचें बगेवन कुटुंब हर एका कुटुंबांक आदर्श
नजरेताचें बगेवन कुटुंब अरे एका कुटुंबाक आदर्श. नजरेताच्या बगेवन कुटुंबांत कोण पुरो आसलीं? जेजू मोरी जुजे. पळया जुजे एक सुतारी थंयसर आसा पिक्चरान. पळया जुजे एक सुतारी कश्टी वावटी मनीस. पळया ताणें ताची जबाबदारी सुकली की कुटुंबा जिवीत म्हळ्यार जबाबदारेचें जिवीत, वट्रासी जिवीत न्ही. कुटुंबा जिवीत म्हळ्यार जबाबदारी. बापायक ताचीच म्हणली जबाबदारी आसा पतीनसो सांबाळ करचो, भुरग्यां बळाची देख करची, भुरग्यां बळाचो सांबाळ करचो. आनी ही जबाबदारी एका पतीची, एका दादल्याची. एका स्त्रियेची जबाबदारी एक पतीन जावन, एक आवय जावन कुटुंबाक सांबाळची जबाबदारी एका स्त्रियेची. पळय हांगासर जुजे तो एक जबाबदारेचो नितीवंत मनीस. ह्या जबाबदारेच्या नितीवंत मनशान कितें केलें? मुरयेचो सांबाळ केलो. पळया मुरयेक अवमान हाडूंक, आपाक कीर्त हाडूंक ताणें सोडलें? सोडूं ना. पळया मोरी कोणाचोय दादल्याचो संबंध नासतना, खाजर जायनासतना पवित्रात्म्याच्या सक्तीन गर्भेस्त जाली. तिच्या विशयान जायते नाका जाल्ले उलयले, शी शी थू थू म्हणाले. पूण जुवान कांय म्हळें, जुवान म्हळें लोक कितेंय म्हणून दी, संवसार कितेंय म्हणून दी, तूं म्हजें आनी तूं कशें गर्भेस्त जालें म्हूण म्हाका कळीत आसा. देखून हांव तुका अपमान करिना, हांव तुका सांडून घालिना, तूं म्हजी पतीण म्हणून. पळया कशें मानान आनी अभिमानान ह्या मुरयेची जतन करता. पळया वय की न्ही. प्रसूतपणाचे दीस आयिल्ल्या वेळार तो मुरये सांगाता आसून खंयच्याय कोणेय कुमा करूं ना, कोणेय आदार दिवं ना. खुद्द जुजेनच तिचे प्रत्युसपणाचे घडयो सांबाळले. वय की न्ही. हां ताणें तिका बाळांत केलें. पळया पळय म्हज्या मोगाच्या बाबणीनो, ताणें सोडून घालूं ना. हेरोदरायन बाळका जेजूक जिवेशी मारचें फर्माण दिता आसतना पळया जुजे बियान पळोवन दावूं ना. बायलेक आनी भुरग्याक घेवन तांकां गडवाच्या पाठीर बसोवन आपूण सोलोन इजिप्ताक वेता. इजिप्तान आनी थंयसर हेरोदराय मेल्ली खबर मेळ्ळ्या उपरांत तो नजरेताक येता आनी नजरेतान वस्ती करता. म्हणजे बोगाच्या भाव भयणीनो, तो पळापळ घेना. ताची जबाबदारी कितें आसा तें तो पाळटा, तें तो सांबाळटा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज हर एकल्या दादल्यान ही जबाबदारी पाळूंक आसा. आपल्या बायलेचो मान आनी गौरव राखचें, आपल्या भुरग्यांचें जिवीत सांबाळची जबाबदारी एका बापायक आसा, एका पतीक आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, नजरेताक आयल्या उपरांत कश्टाचें सुताऱ्याचें काम करन ताणें पोट भरलें, आपल्या कुटुंबा पोसलें. हेणें तेणें भोंवन वा आमाल पियोन मार्गार पडोवन ताणें ताच्या भुरग्याचो वा बायलेचो सांबाळ करूंक ना. बगार कश्टाचें सुताऱ्याचें काम करन ताणें बायले भुरग्यांक मानान आनी गौरवान पोसलें. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देखून तो पवित्र कुटुंबाचो भाग्यवंत बापय कशें आमी मानून घेता. आज जायते जादले आसात, जबाबदारेंची येतात, पतीनी सोमोग करतात, भुरग्यां सोमोग करतात, कश्ट वावंट काडून कुटुंब बांदून हाडटात, तांकां सलाम. कांय थोडे आसात जबाबदारी पाळिनात. हेणें तांकां रात उजवाडचे भितर ग्रेस्त जाय. देखून ऑनलायनीर रम्मी खेळचें, जुगारी खेळचें, बेट्ट मारचें आनी पयशे उगडावचे. 1,80,000 सांबाळ आसा जाल्यार ताचे लागीं म्हयनो जाताना पयशे नात. बायले लागचे पयशे ताणें दिसपट्ट्या ताच्या खर्चाक काणगेचे पडटात. तसले आसात. जाय पुरते हेणें तेणें जुगारी आनी बॅटिंग करन, रीण करन बायलेच्या आंगाक अंदर आसलें स्वर तांणी विकलेलें आसा. घर जागोय आडोत घाल्लो आसा, घरी आडोत घाल्लें आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते जण कितें जबाबदारी म्हूण लेखी नासतना मेळ्ळेल्या दुडवांतलो आमाल पियोन मार्गार पडोवन हेणें तेणें पडोवन आपलें जिवीत वगडावन कुटुंबाक नालिसाय हाडचे दादले मस्त आसात. असल्यांक सांजुजे म्हणटा, तुमकां लग्नाचें जिवीत दिलां देवान, हें भाग्यवंतपणाचें जिवीत तें तुमी भाग्यवंतपणी सरूंक जाय. ना तर ह्या जिविताक तूं ना फावो, देखून ना फावो जाल्लें जिवीत जियोंक फुडें सरचें न्हय. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मोरी आसा आवय, एक आवय कशें, एक पतीन कशें जुजेक विश्वासी रावन जुजेक काल जावन तिची येली. मानान जुजेक तिणें लेखलो आनी मात्रणी पुता जेजूक वर्त्या मोगान सांबाळलो. एक बरी शेगुणाची आवय,
एक बरी देखी बरीत पतीन जावन ती येयली तिच्या हातान दिल्ली ती जबाबदारी तिणें बऱ्यान पडली हेणे तेणें आपल्या कुटुंबाक पतीक आपल्या भुरग्याक सोडनो हेणे तेणें ती भोवंक गेली ना आपल्या भुरग्याक दुसऱ्याच्या हातान दवरनो आपूण ती हेणे तेणें खंय गेली ना वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज जायत्यो आवय आसात भुरग्यां खातीर पती खातीर कुटुंबा खातीर मस्त कश्ट काडटात वावंट काडटात मेहनत काडटात एक सुरी परगांवांत रावन थंयसर गुलामपणाचें काम करना म्हणलें बरी कुटुंबाक ती बसतात कुटुंब उदरगतेच्या फावंडाक हाडचे प्रयत्न करतात जायत्यो स्त्रियो आसात दादल्याच्या ते बलिश्ट मुठी भितर अडसोनो आसात तरी रुदान करून तरी एक पतीन जावन एक आवय जावन कुटुंब सांबाळना आसात जायत्यो जण स्त्रियो पतीन आसात भुरग्यांचे कठोर उतना कठोर मार खावनी ती आज त्या कुटुंबांत भुरग्यां खातीर कुटुंबा खातीर आज त्यागमय जिवीत जीवन आसात त्या सर्व आवयांक सलाम पूण कांय थोडी आवय आसात जबाबदारी कितें म्हूण समजनासतना भुरग्यांक दुसऱ्याच्या हातान दवरनो आपणें गांव भोंवच्यो आसात जबाबदारी कितें म्हूण पाळिनासतना थोडे फावटी भुरग्यांक सांडोनो इंगड वरेविंगड रावलेलीं आसात म्हाका भुरगीं नाकात तूं सांबाळ म्हणून दादल्याच्या हातान दिवन ती गेल्लीं आसात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तसलीं आवयो तसल्यो पत्न्यो भगवंत कुटुंबाचेर संदेश जावंक साथ दिना म्हणलें सत आमी जाणांक सांगूंक जाय देखून आज हे फेस्ताचरण करतना भगवंत कुटुंब आमकां कितें संदेश दिता पळया जेजू म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू एक भुरगो कसो जियेलो पळया देवाचो पूत तो सर्गा संवसाराचो धनी ताणें मोरयेक काल जायजे म्हूण नातल्लें सुतारी त्या झुजेक काल जायजे म्हूण नातल्लें सुतारान केल्ली ती वस्तू हेरांच्या घरा बागला व्हरून इकिजे म्हूण नाका नातलें पूण जाल्यार पळया तो त्या समाजपणा लब्ध रावंक ना कुटुंबांत भुरगो कशें जल्मलो जाल्यार त्या आवय बापायक फोव तो मान आनी गौरव दिवन तो जियेलो आनी कलतो जावन व्हडलो आनी पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तो जाणवायन मनशाक आनी देवाक मानवल्लो जावन पळया देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जाणवायन आनी प्रायान वाडलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज हर एका भुरग्यांनी पळया देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन वाडोवंक जाय हर एका पुतान आनी दुवेन देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन वाडोवंक जाय हर एका पुताक आनी दुवेन देवाक आनी आवय बापायक मानवल्ली जावन वाडोवंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता देखून आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें आयच्या पयल्या वचपांत सामुएलाच्या पुस्तकांत पळया सामुएल पळया एल्कानाचो पूत आनी अन्नाचो पूत एल्काना अन्नाक भुरगीं नातलीं देवाच्या देण्यान तांच्या मागण्याच्या बळान देवाच्या देण्यान सामुएल जल्मलो आनी ह्या सामुएलाक ह्या एल्कानान आनी अन्नान देवाक समर्पीत केलें आनी सगळे ओ सामुएल जीणभर एक श्रेश्ठ प्रवादी जावन त्या सर्वेस्परा देवाच्या पांयां दळा देवाक मानवल्लो आनी मनशाक मानवल्लो जावन जियेता वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सिरकाच्या ग्रंथांत देवाचें उतर कितें म्हणटा सर्वेस्परा भियेता तो आपल्या आवय बापायक मान दिता सर्वेस्परा भियेता तो आवय बापायक मान दिता देखून भुरग्यानो तुमच्या आवय बापायक तुमी भियेता जाल्यार तुमी सर्वेस्पराक मान दिल्ले बरी जाता म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांपावलो वो अपुर्बायन म्हणटा सांपावलो कोलेसेकान बरयल्ल्या पत्रान म्हणटा तुमी देवान विसरून काडलेली पवित्र भुरगीं ताका तुमी मोगाची देखून पवित्र जावन मोगाचें कुटुंब तुमी बांदून हाडी जाय आज देवाचें उतर आमकां असलो संदेश दितना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो म्हजें कुटुंब कशें आसा म्हणलें आमी समजूं जाय म्हजें कुटुंबाच्या सद्याक एकामेका मान दिता हांव गे एकामेका गौरव दिता हांव गे एकामेका वेळ दिता हांव गे मागण्यांत आमच्या कुटुंबांत आमी मागणी भेटोवन समर्पीत करता हांव गे म्हणलें आमी आमकांच विचारूंक जाय नांतर आस्तावन ह्या जिबलेवाच्या वर्सा बुरवसाची यात्रिका जावन आमी समकतना बुरवसाची कुटुंबांच्या दिशेन आमी प्रयत्न करूंक जाय आमची कुटुंबां मोगाची करया आमची कुटुंबां मागण्याची करया मोगाची आनी मागण्याची कुटुंबां आमची जाल्ले तेन्ना आमची कुटुंबां बुरवसाची जावं भोंवतलीं तसो बुरवसो जावन असो आमचो जेजू आमच्या कुटुंबांत बुरवसो जावन जल्मो दी
आनी आमी बरोवशाची यात्रेकां कशें समकतना आमच्या कुटुंबांत मोग आनी मागणें बरोवशान समकोंक बरोवशाची कुटुंबां बांदूंक प्रेरण आनी सकत येवं दी म्हूण मागया आमेन.